Hosanna to Jerusalem zone. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Hallelujah. Hurrah, kara kariya la lambara para para Jesus, Jesus, Jesus. Bless each and every one, Worship you, Lord Lord. Jesus. Hurrah, kashandar, Worship you, shandar, Jesus. karpala, Thank you, Lord. karpala. Hallelujah. Rukhla, Hallelujah. hurrah, shandar, shandar, karpala, karpala, Hallelujah. karpala. Hallelujah. Hallelujah. Share, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Aradan to kabapa, aradan to kajas, aradan to kapoitratma, maima to kabapa, maima to kajas, maima to kapoitratma, aglab to kabapa, aglab to kajas, aglab to kapoitratma, jay to kabapa, jay to kapoitratma, utsana to kabapa. Hallelujah, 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 Hallelujah. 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 तुम्ही केल्या Hallelujah. स्वरूप करांगा देव कारगांधी ताईसो दीस पाव केल्या खातीर परत आनी एक फावटी आमकां सांगात आमच्या बाग तुवें आमकां फाव केल्या खातीर तुका काल जनता हांव तुका कारगांधी दिता उपकार पडटा सुमयाचे जो तुवें हर एक सुमयाचे जो कोण आमच्या आयच्या दिसा मागण्याक एटेंड जातात तांची सगळीं कुटुंबां तुज्या पांयां तळा भेटून दिता जेजू तांचे सगळे कश्ट तांचेर आयिल्ले सलवणी निराशपण कितें आसता जाल्यार तें तुका समर्पण दिता तांच्या कुटुंबाच्या हर एका सण्याक तुका समर्पण दिता सुमया जेजू त्या कुटुंबांनी खंयचीय वायट संवय आसा जाल्यार ज्या मनशांक ती वायट संवय आसा तांकां तुका समर्पण दिता आयच्या दिसा तुज्या अमूल्य रक्तान तांकां धुवन नितळ कर परिशुद्ध कर Praise you, Jesus. तुज्या Worship you, महिमे Lord. खातीर तो Hallelujah. उपयोग कर जेजू Hallelujah. सर वायटाचे सत्य सगळे हुमटून काड सुमया जेजू आनी सर आशिर्वादांनी तांकां भर जेजू तांच्या हर एका गरजांनी तूं उदारपणी पाव जेजू तांची सगळीं इंटेन्शनां तुज्या पांयां तळा दवरता जें कितें आमकां धाडल्यान सुमया जेजू कोणा खातीर मागचें म्हळ्यार ती इंटेन्शनां सगळीं तुज्या पांयां तळा दवरता आनी तांचे खातीर विशेष तरा मागता सुमया जेजू तुजी दैवीक सगळें तांचे ते देवंदी जेजू तांकां सर अवघडांतल्या निवारांतल्या पिडेशिड्यांतल्या उचित मरणांतल्या वायट सगळ्या हातांतले सुमया जेजू तांकां राखून वर ही घडी सुमया जेजू मागण्याची घडी तुज्या अमोलीक रक्ताच्या सत्यान आमी सील करता खंयच्यान तर डिस्टर्बन्स स्पिरीट तांचेर येनातले बरी तूं राखून वर सांबाळ जेजू ह्या वेळार मागणें करतना तांचे खंयचेच सुमया जेजू कोलां जावं दी इतर खंयच्यो सत्यो तांकां रेवड गेल्ल्यान जावं दी बागर संपूर्ण तराने मागणें एटेंड जावंक तांकां तूं दया दाखय सुमया जेजू सुमया जेजू आज सगळें बरें करताय तूं सुमया तुजी महिमा आमी प्रगट करतना सुमया जेजू तांची खालसां मनाक कर जेजू तुजें उद्धार तांच्या काळजांत जगून दवरची कृपा तूं दी तांच्या मोतीन तूं दवरची कृपा तांकां दी जेजू आनी सर्व बरेपण असो देव जावन आसलो तूं सगळें तांकां बरेपण कर जेजू हालेलुया उरेर कशंदर प्रकार तुमकां समेस्तांक हांव बरो येवकार मागता हे मागणें आमी आराम करया आयच्या दिसा आनी विशेश जावन ह्या मागण्यांत जें कितें आमी मागता तें सगळें आमकां मेळटलेंच म्हूण पातयेया आनी खंडिस्ता मेळटेंच तुमकां सगळ्यांक मागण्याक बरो येवकार मागता सकट आमी सांगता मेळोन हे मागणे आराम करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिया कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्री आमचेर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेव कशें जेजो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक प्रेज द लॉर्ड देवाचे उताराचो आमकां सांगता जर किर्तनचो ग्रंथ 90 आनी 2 अध्याय Psalms 92 verse 1 and 2 अशें सांगता सर्वेस पराकार गांदीक फोवो भोववर्त्या देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक आमी फोवो सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो रातभर तुजे विश्वासपण गाजोवंक फावो सिताराच्या आनी विण्याच्या संगीतान किन्नराच्या मधुर नादान तुज्या खार्या वरवीं सरेस्परा तुवें म्हाका संतोश भरीत केलाय आनी तुज्या हाताच्या कृत्या मुखार हांव आनंदान उल्हासता तर आमी सगळें आज वजंत्रां आमी वाजोवन सुमयाक आमी स्तुती करया देवाक आमी अर्घ दिवया आनी सगळे तुमचे कुटामे गडीभर समर्पण करून दिया तुमचे रावचें तें घर तुमी उपयोग करचे हरी काना जवान आनी सगळें उदक वारें सगळें जेजूच्या हाती समर्पण करून दिवया आनी सगळें आमकां बरेंपण जावच्या खातीर इवन आमच्या जिवितांत बरी घडिता आनी अजप आनी अद्भुतां आयचे दिसा ह्या मागण्या वेळार घडच्या खातीर आमी विशेष तरेन समर्पण करून मागया आनी जेजूची स्तुती देवाची महिमा आनी पवित्र आत्म्याचे सकत आमी गावया आनी ताची महिमा आमी वाखाणया
ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. सगळी तळे भेटून देवाची स्तुती करूया. देवा कमी महिमा वखणया. कित्याक तो देव महिमेन नसला ताची पवित्रताय आमचे थंय तो वळयता. आमकां जिविताची झरी आमच्या काळजांतान उमाळोंक लायता आनी ताच्या संगी आसलेल्या केदेंच निरासपण लागीं येना, सलवणी लागीं येना. कित्याक देव ताका राखता आनी सांबाळता. हर एका घडये तो एका गवळ्या बरी आमकां तो सांबाळता आनी राखता आनी सोर वायटांतल्या अवघडांतल्या अनवरांतल्या पिडेशदांतल्या आमकां तो औचित्य मरणांतल्या सयत आमकां तो राखता आनी सांबाळता. तर जमयाक आमी स्तुती करूया, देवाक आमी अर्घ्यां दिवया. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ, ನನ್ನ ಆಸೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಸರ್ವಶಕ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಓ ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಸರ್ವಶಕ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಸರ್ವಶಕ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ಅತಿಶಯ ದೇವರು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಆಲೋಚನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಅತಿಶಯ ದೇವರು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಆಲೋಚನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಓ ಅತಿಶಯ ದೇವರು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಆಲೋಚನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಅತಿಶಯ ದೇವರು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಆಲೋಚನ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ತಾಯಿಯು ತಂದೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಕಾಯುವ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ತಾಯಿಯು ತಂದೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಕಾಯುವ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಓ ತಾಯಿಯು ತಂದೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಕಾಯುವ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ತಾಯಿಯು ತಂದೆಯು ನೀನಲ್ಲವೇ, ಕಾಯುವ ಕರ್ತನು ನೀನಲ್ಲವೇ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ.
ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ನನಗೆ ಸರ್ವವು ನೀನಲ್ಲವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವಾತ ನೀನಲ್ಲವೇ. ನನಗೆ ಸರ್ವವು ನೀನಲ್ಲವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವಾತ ನೀನಲ್ಲವೇ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸರ್ವವು ನೀನಲ್ಲವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವಾತ ನೀನಲ್ಲವೇ. ನನಗೆ ಸರ್ವವು ನೀನಲ್ಲವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವಾತ ನೀನಲ್ಲವೇ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, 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 ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ಹೋಗಲಾರೆ. ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ, ನೀನು ಎಲ್ಲವ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 We worship you, Lord. ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರುವೆ, ನನಗೆ ಭಯವಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ. ಯೇಸು ರಾಜ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. ರಕ್ಕುಂಬಲರ ಕುಂದರ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಮನಸೋತು ನ ಹೋಗಲಾರೆ. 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 आमच्या संगत असताना सलोनी म्हणलीस ना कित्याक तूं जैत असो देव जैत या संवसाराक हाडलेलो आमकां तुज्या वाटेन चलोवंक करपा दिल्लो देव तूं जमन आसायचो. तुजे संगत आसतना आमकां कसलीच भिरांत ना, कसलेंत वायट आमचे थंय लागीं सयत येना. कित्याक तुजें संरक्षण आमकां सदां काळतून दिताय. तुजी महिमा परगट करचें भाग सोम्या जेजू आज आमकां सोमेस्तांक ह्या मागणांत एटेंड जावं करपा दिलाय जेजू. तुका काळजांत हांव तुका अर्घ दिता. तुजी महिमा आमी वाकरता. कित्याक देवाचें उतर सांगता जो कोण तुज्या महोन्नताच्या आश्रयाखाल रावता ताका कितेंच भिरांत ना. जो कोण पदवेच्या सावळेंत रावता तो खंडीत जावन सरेस्परा म्हणटा तूंच म्हजें भद्र खोटें आनी म्हजो आसरो. कित्याक तूं गवळी जावन आसा, आमी तुज्यो शेळयो जावन आसा. ह्या संवसारांत खंय वचचें कितें गरजेचें म्हण कळीत नासल्या वेळार आमकां वाट दाखयलेलो देव तूं जावन आसाय. आमकां चलवणेंत आसतना जैत दिल्लो देव तूं जावन आसाय. निराशपणांत आसतना त्या निराशपणांतल्यान भायर काडलेलो देव तूं जावन आसाय. मंगळा जेजू जेजू तुका काळजांतल्यान अर्घ दिता. तुवें आमकां केल्ल्या सर उपकारां खातीर, आमच्या हर एका गरजांनी तुवें उदारपणी पावल्या खातीर तुका काळजांतल्यान अर्घ दिता. आमचे वर आयिल्ले कश्ट तुवें हळू केल्ल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां तुवें सस्निकाय दिल्ल्या खातीर, बरेपण दिल्ल्या खातीर जेजू
बरें मन दिल्या खातीर तुका काळजांत हांव अर्घन दिता जेजू. थँक्यू लॉर्ड जीजस, प्रेज लॉर्ड, ग्लोरिफाय होली नेम मायटी गॉड. देवाचे उदर सांगता म्हज्या बरे भाव आनी भयणी, देवाची स्तुती करतना देवाचे सकत आमचे ते देवून येता. देवाची महिमा आमी पळोवंक शकता. देवाचे उतर सांगता सर्वेस्पराचे उपकार हांव सदांनीच ससनाच्या ससनाक घायतलो म्हणून. संततीच्या संततेक तुझे विश्वासपण परगट करतलो. देखून आज म्हाका आनी तुका आपोवणें दिलां देवान. ह्या प्रेज एंड वर्शिपान सांगता मेळो, ह्या देवाक अर्सूंक आमकां सांगता मेळ्ळा. कित्याक आमी उबारता तसो मोग आनी ससनाच्या ससनाक तसो तकता. हांव उसारता तुजो मोग ससनाक तकता. सरकार तुजे विश्वासान तीर करून दवरलाय आनी आमकां सगळ्या जिवितांत आमकां बरेंपण दिलाय. संवसारांत तसो मोग विशेष जावन आसा. हर एका मनशाक जिवीत दिवचो तो जावन आसा, जिवीत दिवचो जावन आसा. सर वायटाचे सगळे आमचे तान हुमठून काडून आमकां एक नवें जिवीत दिल्लो जेजू. तुमच्याय जिवितांत खंडीत जावन देवाचो भरपूर मापान हात तुमचे वयर आसा. देखून सगळी एक गेडीभर खंडीत जावन जेजूक आमी स्तुती करया, देवाक अर्घ दिवया. ताची महिमा आमी वाखणया, ताची स्तुती आमी करतना सोर आमकां येवचे ते कश्ट, अनवरां, पिडा शिडा, निरासपण सलवणी सगळे आमचे तान पयस वता. रिणाचे भार आमचे तान पयस वता. देखून सगळी मेळोवन देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घ दिवया, देवाची महिमा आनी गावया. यीशु तेरा प्यार सागर से भी है गहरा. Yes Lord Jesus. तू है महान आसमानों से भी ऊंचा. तेरे विचार सागर की रेत से ज्यादा. यीशु तेरा दिल सृष्टि से भी है बड़ा. यीशु तेरा प्यार सागर से भी है गहरा. और तू है महान आसमानों से भी ऊंचा. तेरे विचार सागर की रेत से ज्यादा. यीशु तेरा दिल सृष्टि से भी है बड़ा. यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, यीशु मैं तुझसे प्यार करूं. तेरी आराधना मैं करूं. यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, यीशु मैं तुझसे प्यार करूं. तेरी आराधना मैं करूं. यीशु तू ही है महान, यीशु तू है महान. सिर्फ तू और कोई नहीं. यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, यीशु मैं तुझसे प्यार करूं. तेरी आराधना मैं करूं. खाला खा पा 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 worship Jesus. यीशु तू ही है महान, यीशु तू है महान. सिर्फ तू और कोई नहीं. सिर्फ तू और कोई नहीं. खाला गारिया खट्टा बाबा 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 बाबा. Thank you Lord. We worship you Jesus. देव दुसरो कोणी ना सोबी आमच्या जिवितांत
तुझी महिमा या वेळार प्रकट करताना जेजो तुझी दैविक सकत हर एकल्यात वाळून समय जेजो तुझा पवित्र आत्मा हर एकल्याच्या जीवितात वाळून समय जेजो हुरा रख रख याला बरबर खर बरबर रखल वर संदर बर कर बरबर खर बल रखल वर संदर बर कर बरबर रखल वर संदर बर कर संदर बर रखल वर संदर बर कर बरबर यीशु तेरा प्यार सागर से भी है गहरा, तू है महान आसमानों से भी ऊंचा, तेरे विचार सागर की रेत से ज्यादा, यीशु तेरा दिल सृष्टि से भी है बड़ा। यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, तेरी आराधना मैं करूं। यीशु तू ही है महान, यीशु तू है महान, सिर्फ तू और कोई नहीं। यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, तेरी आराधना मैं करूं। यीशु तू ही है महान, यीशु तू है महान, सिर्फ तू और कोई नहीं। यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, यीशु मैं तुझसे प्यार करूं, तेरी आराधना मैं करूं। खाला खाता ता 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 ता। यीशु तू ही है महान, यीशु तू है महान, सिर्फ तू और कोई नहीं। यीशु मैं तुझसे प्यार करता हूँ। हालेलुया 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 हालेलुया। Let your power flow, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, Lord. We love you, Jesus. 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 The mighty fire, Lord. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Oh Jesus, we love you, Jesus. Jesus, you are the consuming fire. We glorify your holy name. We adore you, Lord Jesus. We love you, Lord. We praise you for the glory of mighty God. Fire, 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 fire. Let the fire
Mighty God, anoint us with your fire, Lord. With your fire, Lord, is anointed. Every sickness will be defeated and disconnected right now in the name of Jesus Christ. Every bondages and every curses, if anything is disturbing there, Lord Jesus, it will be defeated and disconnected right now in the name of Jesus Christ. Every failures will be defeated and disconnected, Lord Jesus. In your name, O Lord Jesus, mighty anoint us, Lord, with your fire, Lord Jesus. Thank you, Jesus. जेजू आमच्यामध्ये असा, जेजू आमकां राखता आनी सांबाळता. ह्या वेळेला प्रत्येक एकोणगी एक भाव एक मागणे करन आसा आणि त्याच्या स्पायनल कॉर्डाच्या समस्या आसात, स्पायनल कॉर्डाच्या समस्या आसात. या भावाक ह्या वेळार जेजू आपडते आसा, गुण करते आसा, भावार्थान पातये ह्या वेळार एक्सेप्ट करी संदेश तुका दिवचो आसा. जेजू तुका आपडते आसा, गुण करते आसा. तुका सगळे त्या पाठीच्या करायचे स्पायनल कॉर्डाची दूख ह्या वेळार जेजू काढते आसा. नॉर्मल सगळे नॉर्मल जिवीत तुका दिते आसा. शतबारा खरबाला रखलवर संदर्भर करबाला रखलवर तुका संदर्भर करबाला तुका जीसस. थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू प्रेज लॉर्ड, ग्लोरीफाय माइटी गॉड वर संदर्भ उरे रे करे अनकिटीचे संबंध जाल्ले साधारण पिडा आशिल्ल्या कोणाक आसा जाल्यार मागया वेळार जेजू ह्या वेळार अनकिटीच्या पिडेंत जेजू सुटका दिता. गॅस्ट्रीक जावंक पुरो, अल्सर जावंक पुरो, ह्या खंयचेय जीर्ण शक्ती कितें उणी जावन आनी कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ह्या वेळार मागा खंयचेय खाण जेवण तुमकां खावंक जायना जाल्यार एलर्जी जाता जाल्यार ह्या वेळार मागा जेजू आपडते आसा. सगळे इंटेस्टायनाचे प्रॉब्लेम अनकिटीचे संबंध जाल्ले हर एक पिडा आशिल्ल्या जेजू गुण करते आसा. जे कोणाक पोटाचे समस्या आसा ते क्लेम करा आणि मागा आणि ह्या वेळार विशेष तर भावार्थान मागा आणि खंडीत जेजू आपडते आसा, जेजू आपडते आसा. उरे रखा रखा जीसस, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. उरे रखा जीसस, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. आमेन, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उरे रखा ते संदर्भ करबाल रखल वर संदर्भ तक संदर्भ खाला बरा उरे रखा रखा जीसस, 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 जीसस. एक कोणी मागते आसा पोटाच्या सकला कुशीन सकयल पोटाच्या सकयल कितें दूख येवचें आसा केदाळ जावंक पुरो एक खंयचेय युरिनरी इन्फेक्शन आसूंक पुरो सकयल्या कुशीन मस्त दूख येता. पोटाच्या सकयल्या कुशीन लास्ट हंताक थंय दूख कठीण आसा. असल्या एका व्यक्तीक जेजू आपडटा, गुण करते आसा. जावंक पुरो युरिनरी संबंध जाल्ले खंयचेय प्रॉब्लेम जावंक आसा, कोणी आसा जाल्यार क्लेम करा आनी मागा. जेजू तुमकां आपडटा, गुण करता. जेजू आपडता. शतबारा खरबाला रोखो जीसस, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड, ग्लोरीफाय, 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 ग्लोरीफाय. एक भाव कोणी मागते आसा तांचे घर कितें एक्स्ट्रा घर कितें आसा तांच्या दोन घरां दाखयतात. एकान ती रावता जावंक पुरो आनी एक घर ती भाड्याक दिवंक आसतात जावंक पुरो. पूण भाड्याक कोणी मनीस येनात आनी तांकां भाडेय मेळना असल्या परिस्थितींत आसात. ह्या कुटुंबाक जेजू आपडते आसा आनी ह्या म्हयन्यांत तांकां भाड्याक एक मनीस जेजू दिते आसा आनी त्या घर खाली असलें घर भरती केल्लें जेजू दाखयते आसा. कोणाकय असले समस्या आसल्यार मागा ह्या वेळार जेजू खंडीत तुमकां आपडता आनी सगळे सुटका दिता. ह्या वेळार हुरे रका शंदरभर खरबलबा रुखल वरद शंदर दगद माइटी गॉड अनॉइंट अस विथ योर फायर लॉर्ड. हुरे रका शंदरभर खरबल. एक बहीण कोणी मागते आसा त्या दळा ताप येवचो, शेळ जावचे असले समस्यांनी मस्त रेवडन आसा, मस्त समस्या आसात. असल्या एका बहिणीक ह्या सगळ्या घडये ताप येवचो, खंयचे इन्फेक्शन जावचे असल्या एका बहिणीक जेजू आपडते आसा. त्या इन्फेक्शन आनी मुखार तेचे जावचे ना आनी मुखार तो ताप येवचो ना. ह्या वेळार सुटका दिते आसा त्या बहिणीक. कोणाकी असले समस्या आसल्यार क्लेम करा आनी मागा ह्या वेळार. हुरे रका जीसस, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड, ग्लोरी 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 ग्लोरी. एक व्यक्ती कोणी मागते आसा दोळ्यांचे समस्या आसात, दोळ्यांचे समस्या त्या दोळे दुखचे आनी दुखां देवची केदाळा म्हणून ना. असे दूख आसा कठीण दोळे दुखतात या एलर्जी वरी जावंक पुरो. असल्या एका दोळ्यांच्या पिडेन कश्टोवच्या एका व्यक्तीक जेजू सुटका दिते आसा, आपडते आसा. ह्या दोळ्यांच्या दुखितावन सुटका दिते आसा. उरे रका जीसस, जीसस, जीसस. थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. प्रेज लॉर्ड, ग्लोरीफाय माइटी गॉड, हालेलुया, वर्शिप लॉर्ड जीसस. थँक यू फादर, थँक यू जीसस, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जेजू आमच्या संगत आसा. तसे हजर पण तुम्ही भक्ती आसात. तुमकां कोणाक जेजू
आपडलेले अनुभव जाला, एक्सपिरियन्स जाला, जेजूचे अनॉयंटींग एक्सपिरियन्स जाला. तुम्ही खंडीत जावन ह्या वेळार तुम्ही एक मॅसेज करा आमकां खंडीत हेरांकी तें बरें जातलें, हेरांकी भावार्थ येतलो ताचे वरवीं. देखून आमी ह्या वेळार थोडी देवाचें उतार नियाळ करूंक फुडें सरया. आज थोडो वेळ आमी देवाचें उतार नियाळ करया. देवाचें उतार आज आमकां सांगता, आमी वडोलतावन आयकता, आमी खंडीत जावन थोडे संगती जेजू आमचो कितलो मोग करता गे म्हणून. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. जेजू मोग करता मात्र न्ही, जेजू आमचे समस्ये परिहार करता. प्रेज लॉर्ड. जेजू आमचे सगळे समस्ये परिहार करता. देखून ताका बायबलांत एक नांव दिलां, तो बरो गवळी म्हणून. बरो गवळी. आपल्या शेळयांक तो वळखता आनी आपल्या शेळयांक तो सारक्या वाटेन चलोवन व्हरता. हे आज आमी जेजू बरो गवळी म्हणलें एक थोडें देवाचें उतार आमी समजून कान घेवया. जुमांस वांजेल 10 अध्याय 14 वाक्या, जॉन चॅप्टर 10 वर्स 14 सांगता, हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखतां आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्या पासत हांव म्हजो जीवस दितां. आमचे खातीर जीव दितलो कोण आसा? ह्या संवसारांत कोणी ना, पूण एकल्यान मात्र आमचे खातीर जीव दिला, ताचें नांव जावन आसा जेजू. न्ही जावन तो एक बरो गवळी. बऱ्या गवळ्याचें काम कसलें? बऱ्या गवळ्याचें काम तांकां जाय जाल्यार खाण जेवण खंय बरें मेळटा वळे थंय आपोवन व्हरचें, आनी खंय बरें उदक मेळटा, बरो हावो मेळटा त्या जाग्यार आपोवन व्हरचें. आनी केदाळे खंय पळया गवळ्यांक गवळी बकऱ्यांक सोरोंक व्हरतात, खंय तण आसा गी म्हणून पयलें ते पळोवन येतात. खंय उदक आसा तांकां दनपारांचें पिवंक थंय आपोवन व्हरतात. उदक आनी तण आसले कडेन आपोवन व्हरतात. सोरो असो जागो म्हणटात. तशेंच आमकांय ह्या संवसारांत आमी ज्या जेजूचेर डिपेंड जावन रावल्यार, जेजू सांगत आमी आसल्यार आमकांय तो आमकां आमच्या जिवितांत कितें जाय पळय तें आमकां तो फावो करता. तो आमकां फावो करता. देखून अशें देवाचें उतर सांगता. जर आमी इसाया प्रवाद्यांत एक 40 अध्याय 11 वाक्य, इसाया चॅप्टर 40 वर्स 11 सांगता, एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता. जेजू एका गवळ्या भाशेन आपल्या हिंडाक सरयता. थंय दाविदाचें एक एग्जाम्पल दिता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता, आपल्या हृदया लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृत कान चलोवन व्हरता. आनी तो मस्त कॅटेगरी आसात बकऱ्यांक. कित्याक आमी पळयता बकऱ्यांक लागीं धरता तो. जेन्ना एक गवळ्याची हांवें एक डॉक्युमेंट्स पळयल्यार थंय गवळी एक बकरो सुकोवन गेल्यार जेजूचे उतारी सांगता 99 बकऱ्यांक सोडून एक सुकल्या बकऱ्या खातीर एका शेळये खातीर तो सोदून भोंवता. आनी ताचे गवळ्याचें काम कितें म्हळ्यार एक मनीस एक देवातावन पयस केल्ल्या वेळार, एक बकरो गवळ्यातावन पयस केल्ल्या वेळार, त्या हिंडातावन भायर गेल्ल्या वेळार तो गवळी ताका सोदून वेता आनी तो मेळटस ताका कालें करता, तो खाली मोग करून हाडिना, पयल्यान ताच्या पांयाक एक घाय करता आनी घाय करता, आपले वस्त्र फिंता ताका बांदता आनी खांदार घालून फाटीं हाडटा. कित्याक? आनी मुखार ताणें ताका सांडून वचों नजो म्हणून. ती एक ताका शिक्षा. तशेंच जर आमचे क्रिस्तांव जिणी पळया, आमचे क्रिस्तांव लोक पळया आनी दुसऱ्यांक सोडया आमी, कितलोसो लोक आज देवातावन पयस गेल्लो ना गे. देवाक कितलो जण आजुनी वळखना. क्रिस्तांव म्हणून सांगता खंडीत जावन क्रिस्तांव आमी. कित्याक क्रिस्तांव वळखल्यार मात्र न्ही आमी क्रिस्तांव. क्रिस्त म्हणलें आमचें नांव आमकां आमचें तावन मेळिल्लें न्ही, बगर क्रिस्तांव तावन मेळिल्लें. देखून क्रिस्त आमकां गवळी जावन आसा आनी आमी ताच्यो शेळयो. आमकां कितें ह्या संवसारांत जाय तें सगळें देव म्हाका आनी तुका फावो करता. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. देखून सांगता पळया, तो आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. शेळयांक आपल्या हातांनी एकठांय करता, आपल्या हृदया लागीं धरून तांकां तो व्हरता. हृदया लागीं धरून आमकां लागीं हृदयाक तेंकून. केदाळे 12 जाणां शिसा पैकी एकलो शिस जेजूच्या हृदयाक बागोवन आसतालो. केदाळे तो जुवांव कितलो जेजूचो मोग करतालो आनी जेजूय ताचो मोग करतालो. हर एक पटी जेजू मागण्याक व्हरता आसतना त्या गांक मात्र आपोवन व्हरतालो. जुवांव जाकोब आनी पेद्रू. दुसऱ्यांक सोडतालो एक ग्रूप, तांकां मात्र. पळय, जेजूच्या ग्रुपांत थोडे पंगड आसात. ग्रुपांत एकच ग्रूप न्ही, 12 जाणां ते, तातूंत 3 ग्रूप आसात. एक 12 जाणांचो ग्रूप, मागीर एक त्यागांचो ग्रूप, मागीर एक एकल्याचो ग्रूप 12 डेंजर तो जुदास. हे 3 ग्रूप आसात जेजूच्या शिसां पैकी.
जुदासाक खंयच्यान ती मेतेर केल्ले आमी पळयना, ताचे सांगत आसलो मात्र तो. पूण हे तेग जाण जेजूच्या लागीं आशिल्ले शिश्य, जुवांव, जकब आनी पेद्रू, हे केदां पळयल्यार लागीं आशिल्ले. हांकां समजून मेळ्ळे इतले, हांकां जेजूची दर्शनां पळोवंक मेळ्ळे इतली दुसऱ्या खंयच्याय शिशाक मेळूनात. हे सांगता आसले तिगी जाण. जितलें मागणें करताले जाल्यार तेगांक आपोवन व्हरतालो, खंयचीं अजापानी अद्भुतां करताले जाल्यार तेगांक भितर आपयतालो, आनी रुपांतर जाताना तेगांक मात्र आपोवन येयल्ले, सगळ्यांक आपोवन व्हरूं ताणें. देखून आज आमी जेजू बरो गवळी म्हणून आमी फाती येता जाल्यार आमी खंयच्या ग्रुपांत आसा? 12 जाणांच्या ग्रुपांत आसा गी, ह्या तेगांच्या ग्रुपांत आसा गी, ह्या एकल्याच्या तो बार डेंजर. त्या ग्रुपांत कोणूय आसूं नजो, तो बार डेंजर मनीस. कित्याक देवाक विकृत केल्लो, तो जेजूक विकृत केल्लो. त्या ग्रुपांत कोणूय आसूं नजो. 12 जाणांचे असल्यार प्रॉब्लेम ना. 12 जाणांची नांवां बायबलांत आसात, बायबलांत आसात. तेगां जेजू सांगतात आसले, हर एका घडये जेजू सांगता आसले, जेजूचे हर एक विशय तांकां तेगांक कळीत जाल्ले. मागीर आनी एक ग्रूप आसा जेजून धाडलोलो 72 जाणांचो. मागीर एक ग्रूप आसा 120 जाणांचो. ग्रूप मस्त आसात, पूण 72 जाणांच्या ग्रुपाची नांवां नात. 120 जाणां आसलीं तांची नांवां नात. नांवां 12 जाणांची मात्र आसलीं आनी त्या 13 जाणांची आसलीं. मागीर ते एकल्याचे आसले. देखून आज आमी पळयचे, आमी क्रिस्तांवचो पाटलाव करता म्हणटा, आमी खंयच्या ग्रुपांत आसा? 12 जाणांच्या ग्रुपांत आसा जाल्यार बारी बरें, 13 जाणांच्या ग्रुपांत आसा जाल्यार आनीक बारी बरें. पूण एकल्याच्या ग्रुपांत केदाळे वचनाकात, डेंजर जावन आसा. देखून आमी समजून काण घेवया हो ग्रूप कसलो म्हणून. देखून तो आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतकायेन सोलून व्हरता. म्हळ्यार देवाचें काम करतल्यांक दूद म्हळ्यार कितें? एक बकडी जावं दी, बकडी त्याच्या पिलांक दूद दिता. एक गाय जावन दी आपल्या पिलांक दूद दिता, वासरांक दूद दिता. देखून आमी त्या गायचो चड मोग करता, तांची चड गतून ताका टायम टू टायम सगळें काण दिता. कित्याक दूद दिता, आमकां फायदो आसा. तशेंच आमी एखाद्या देवाच्या कामांत आमी मेतेर जाता, देवाक कामांत आमी खंयच्याय रितीनी हेल्प करता जाल्यार जावंक पुरो आमच्या समाजेंत, जावंक पुरो आमच्या फिरगेचेंत, जावंक पुरो आमच्या वाड्यांत, जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत आमी बरीं कामां करता जाल्यार ताच्या लागीं आशिल्ल्या ग्रुपांत आमी आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतकायेन सोलून व्हरता. तो आमकां जागृतकायेन सोलून व्हरता. आमी पातकान पडनातले बरी, ह्या संवसाराच्या आशा आकांक्षा वळख जायनातले बरी, ह्या संवसाराच्या भुलवण्याक आमी भुलनातले बरी. आमकां सत्रायन तो सांबाळून व्हरता आनी आमच्यो गरजोय तो जाणा. देखून आमकां केदाळा खंयची गरज आसा तो आमकां तक्षण दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हे म्हज्या जिवितांत हांव 20 वर्सांत हांव पळोवन येते आसा. म्हाका खंयची गरज आसा हांवें चिंता करीचें म्हणून ना. जी फाल्यां म्हाका गरज आसा जाल्यार आज राती म्हणी आमकां ती पावता. खंयची गरज आसा म्हणून. पूण पयल्यांत एका म्हयन्या पयल्यांत दिवन दवरना, एका म्हयन्याच्या उपरांतली गरज. देखून आमी मागता आसतना आमी पयल्यांत ना, तुज्या कित्या गरजांनी उदारपणी देव पावतलो म्हणून सांगता. फिलिपी घरां बरयलें पत्र 4 अध्याय 19 वाक्या. जेजू क्रिस्तांत आमकां धराळ संपत आसा आनी त्या संपत्ते वरवीं सर्वेस्पर देव आमच्या हर एका गरजांनी उदारपणी पावतलो. केदाळ पयल्यांत पावना, त्या गरजेक संबंद जाल्ले. आज तुका फाल्यां गरज आसा जाल्यार आज खंडीत राती भितर तें पावता. भावार्थ आसा जे, बरोवसो आसा जे, परते आमी मागचे न्ही. आमच्यो गरजो सगळ्यो जेजूक कळीत आसात. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक तो आमचो गवळी, आमी ताचे बकरे. आमच्यो गरजो ताका कळीत नासतना आनी कोणाक कळीत आसच्यो? तुज्या कुटुंबांत तुज्या बाबाक तुज्यो गरजो कळीत आसच्यो नात, बापायक सयत तुज्यो गरजो कळीत आसचे नात, तुज्या आवयक सयत तुज्यो गरजो कळीत आसना. पूण तुज्यो गरजो बापाक गोत्ता, जेजूक गोत्ता, पवित्र आत्म्याक गोत्ता. कित्याक बरो गवळी तो आमकां सोलून व्हरता. तिसरे विशय सांगता एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांत 30 आनी 4 अध्याय 20 आनी 3 वाक्या. एझेकियल चॅप्टर 34 वर्स 23. हांव तांचे पासत एकाच गवळ्याक म्हज्या सेवका दाविदाक नेमतलो. त्या दाळा कितले कश्ट आसले, कित्याक साऊल राय देवा थंय उपराडता, देवाची विधेय जायना. त्या उपरांत लोकांची गत कितें जाली, साऊलाक ताणें सांडलो, साऊला तें आसलो पवित्र आत्मो ताणें काडलो. कित्याक ताचें केल्ल्या जेजूक देवाक तो विरोध केल्ल्या वरवीं, देवाच्या सत्तेचेर ताणें दुबाव केल्ल्या वरवीं ताचें तें आसलेलो पवित्र आत्मो चलता आनी देवान धाडलेलो खोटो आत्मा ताका दसता. तेन्ना दावीद रायाक जेजू दाविदाक विसरून काडटा, जेसेच्या पुताक तो विसरून काडटा आनी तातूंत सगळ्या पुतांकी पळयता, पूण एकलो मात्र विसरून काडलेलो तो दावीद. देखून हांगा सांगता
हांगा सांगता म्हज्या सेवका दाविदाक नेमतलो हांव गवळी जावच्याक आनी तो तांकां सरवाक व्हरतलो, तो तांकां सरयतलो आनी तांचो गवळी जातलो. पळया लोकांच्या गरजांक पावोवंक, लोकांक सरवाक व्हरोंक म्हळ्यार तांकां जाय जाल्यार देव दाविदाक वेंचून काडटा. जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत एकल्या हर एक कुटाम बचाव करच्या खातीर तुका आनी म्हाका वेंचून काडला. जावंक पुरो सगळे कुटुंबाचे सांदे एकच लेकार आसनात. एकलो मागण्यांत आसल्यार एकल्याच्या मागण्याचे 10,000 महिला पयस आसता एकल्या कुटुंबांत. तसली परिस्थिती आमच्या कुटुंबांत आसतली खंडीत जावन, पूण देवान तुका वेंचून काडला कित्या खातीर तुजें कुटुंब तुजे मारिफात बचाव करच्या खातीर. दमदूताची कृत्य पुस्तक 16 अध्याय 30 आनी 1 वाक्य सांगता, जर जेजूचेर तूं भावार्थ दवरशी जाल्यार तूं बचाव जातलोय, बचाव जातलें आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. तर हे म्हज्या जिवितांत म्हाका पयलें मेळ्ळें उतर 1995 ऑगस्टाच्या 14 तारखेर हांवें कारेत्रे गेल्ल्या वेळार हांव एका उतराद्वारे म्हजें परिवर्तन जाल्लें. हांव देवाक वळखलो तेदोळ म्हणसर. त्या दाळ म्हणसर म्हाका जेजूची खरी वळख नातिल्ली. खाली एक नांवाक मात क्रिस्तांव सर दुसरे खंयचेय संगती म्हजे थंय नातिल्ल्यो. पूण देव जेन्ना विसरून काडटाना जेजून आज तुमी चिंतून पळया, तुका आनी म्हाका आमच्या कुटुंबांत देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडलां. कित्याक आमच्या कुटुंबाक जाय जाल्ले मागण्याचो सपोर्ट दिवंक, आमच्या कुटुंबाच्या एका गरजांनी आमी पावोवंक, आमच्या कुटुंबांत कितेंय वायटाचें शक्तीले सगळे पाडाव करूंक सगळे मागण्या वरवीं जाता. म्हज्या भावा आनी भयणी देखून तुका आनी म्हाका देवान विसरून काडला. प्रेज द लॉर्ड. पेद्रूचें पयलें पत्र सांगता 5 अध्याय 4 वाक्या 1 Peter chapter 5 verse 4 सांगता, हाचे वरवीं श्रेश्ठ गवळी प्रत्येक जावच्या वेळार म्हाका आनी तुका, म्हजें आनी तुजें पयलीं ह्या संवसारांत काबार जातात एक श्रेश्ठ गवळी आमच्या मुखार प्रत्यक्ष जातलो. सर्गींच्या राजांत आमी रिक्षा पयलें तो आमकां प्रत्यक्ष जातलो जावच्या वेळार केदीस बावाना तसलो महिमेचो मुकुट आमी जोडून घेतल्या. पळया हांगा सांगता केदीस बावाना तसलो महिमेचो मुकुट तुमी जोडूंक पावतल्यात. देखून आमी ह्या संवसारांत जियेता, संवसारांत काले आमकां शलो घाल मान करूंक न्ही, फुलां फळां काडून घेवंक न्ही, आनी आमकां जेजूचेर पातयेन दवरून जेजूचें काम कर देवाचें काम कोणी सन्मान करिना. म्हाज्या भावा आनी भयणी ते चिंती नाकात, कोणी आमकां सन्मान करिना. कित्याक आमकां देव सन्मान करता, आमकां देव जाय जाल्लें सगळें दिता. देखून एक ग्रुपांत अशें डिस्कस जाता आसतना मस्त पटी अशें एके पटी डिस्कस जाता. भावा मदें जावंक पुरो, भोबणे मदें जावंक पुरो, कुटुंबांत जावंक पुरो. एक जर मनीस मागण्यांत जाल्यार मागण्या गेला जाल्यार खंयचेय नासतना कसो जियेता म्हणून. पूण लास्टाक एक एंडींग पॉयंट कितें म्हळ्यार ताका देव चलयता, या देव दिता, या देव आसा ताचें सांगता म्हणून खंडीत जावन. देखून म्हज्या भावा आनी भयणी तुमी आनी आमी इतले कश्टांत अनवरांत आसल्यार आमकां राखलां आनी सांबाळ्ळां. कित्याक देव आमच्या सांगता आसा, देव आमकां सांबाळटा, देव आमकां प्रायर, कित्याक तो बरो गवळी जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जुवांस वांजेल 10 अध्याय 11 वाक्य सांगता, जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11, हांव बरो गवळी आपल्या बोकऱ्यां पासत जीवच दिता. बरो गवळी मात्र आमचे पासत जीव दिता. तसलो बरो गवळी जेजू मात्र आमच्या खातीर, म्हज्या आनी तुज्या खातीर जीव दिल्लो दुसरो कोणीय ना संवसारांत. जेजून मात्र म्हज्या आनी तुज्या खातीर जीव दिल्लो. म्हाका आनी तुका सुटका दिली जेजून मात्र. तर आमचो भावार्थ मनशांचेर न्हय म्हज्या भावानी भयणी, त्या जेजूचेर पडचें. कित्याक आमकां संवसारांत हाडिल्लें देवान, आवयच्या गर्भांत आकारलेलें सर्वेस्पर देवान, आमकां नांव दिल्लें देवान, आमकां इगर्जेन त्या देवाच्या वेदी मुखार भेटयल्लें त्या देवान थंयत व्हरून आमकां नितळ केल्लें, आमकां पवित्र केल्लें, आमकां सगळे सक्रामेंत दिल्ले कोणें देवातावन न्ही. सगळें देवातावन मेळ्ळ्या उपरांत देवाक विरोध कित्याक वचचें? कोण ह्या संवसारान आमकां दिल्लें कोळें आसा? कांय ना. जावंक पुरो आमच्या कश्टान तरी भाऊ भयणी पावतात आनी कालें करतात ते विशय दुसरे. पूण जे एक भाव तुज्या गरजां पावता जाल्यार ताका देवान तें मोन दिना जाल्यार कसो तुज्या गरजे पावतलो? एक भयण तुज्या गरजेक पावता जाल्यार देवान त्या भयणीक मोठी घुसवार दिनातल्या खंयच्यान तुका गरजेक पावतली? आज कितलेशीं कुटुंबांनी आसात व्हडले व्हडले भाऊ भयणी आसल्यार कोणी एकलो दुबळो या भिकाऱ्या बरी आसल्यार ताका पावतलो कोणी ना. कित्याक देवान सगळें ब्लॉक करून दवरचें. कित्याक ताणें ताच्या पांयांनी उबें रावचें. हे सगळे ह्या कुटुंबाचे आमी कुटुंबाक दुरसता कुटुंबाचे विशय न्ही हे. पूण देव ताका राखता आनी सांबाळटा. तुवें तुज्याच पांयांनी रावचें. फाल्यां आनी कोणें तुका अणकून जो म्हणलें एक उतार येवून जो म्हणून जेजू तुका सांबाळटा आनी खंयच्या परिस्थितीन तुका येल्यार थंय उखोल फाटी हाडटा. कित्याक तो बरो गवळी. आमी वाट चुकोवन गेल्यार तो आमचे सांगता आसा. हेब्रेवांक बरयलें पत्र सांगता 13 अध्याय 20 वाक्या, सासणीक करार
रक्तावरवीं जाता पळया सस्नीक कराराच्या रक्तावरवीं शेळयाच्या श्रेष्ठ गवळ्याक आमच्या समिया जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. तो पळय सस्नीक कराराचे रगत जेजूचे मात्र सस्नीक कराराच्या रगत जेजू ह्या संवसाराचे येवच्या पयलें मैसे मारिपात केल्लो करार मनजतीच्या रक्ताचो. पूण जेजू मारिपात दुसरो मैजे ह्या संवसाराक आयिल्लो ताचे मारिपात केल्लो सल्लो ताचेच रक्ताचो. तेच खंयची सकत पळया सस्नीक कराराच्या रक्तावरीं शेळयेच्या श्रेष्ठ गवळ्यांक आमच्या सुम्या जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. तशें हांव आनी तूं त्या गवळ्या सांगात आसां जाल्यार त्या गवळ्याच्या चलता जाल्यार आमकांय मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो जेजू. देखून आमचे जिवीत ह्या संवसारान शाश्वत म्हणून तोडीन दितात. परमनंट एड्रेस दिता आमी घरचो परमनंट एड्रेस म्हणून. खंडीत परमनंट एड्रेस आमचो हांगा न्ही, हांगा आमकां टेम्पररी एड्रेस. परमनंट एड्रेस केअर ऑफ जीसस. जेजू मारिफात मात्र सर्गींच्या राजाक एक अवकाश आमकां. देखून कोणी आमकां सर्गींच्या राजाक व्हरूंक शकना. कित्याक संवसारांत सुटका दिवचें नांव धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत तुमी वाचल्यार कळटा जेजू म्हणलें नांव मात्र आमकां सुटका दिवचें नांव. देखून आमकां जुवांचो वांजेल 10 अध्याय 20 आनी 8 वाक्यां सांगता. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 28 सांगता हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आनी ते केदीस नास जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां वण काडूंक कोणा वरवीं साध्य ना. पळया जेजून आमकां एक सासणीक जिवीत दिता आनी तें नास जावच्याक न्ही बगर आमचें सासणीक जिवीत मेळच्या खातीर. आनी आमी जेजूच्या हातांत आसल्यार आमकां ह्या संवसारांचे खंयचीच सकत ताचेतून भायर काडूंक साध्य ना, भायर काडूंक शकना. न्हंय जावन गवळी तो दुसऱ्यांच्या हातांत तुमी गेल्यार तांचे तावन तुमकां वण काडटात. ह्या संवसाराच्या आशांक गेल्यार तुमकां जेजू तावन वण काडटात. पूण जेजू तावन तुमी रावल्यार जेजू थंय रावल्यार जेजू सांगता आसल्यार तुमकां कोणेच वण काडूंक साध्य ना. म्हज्या भावान भयणी संवसाराची खंयचीच सकत जेजू मुखार रावंक साध्य ना. कित्याक ताचे तितलो बळादीक संवसारान दुसरो कोणी ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून जर्मया प्रवादी सांगता 31 अध्याय 10 वाक्य राष्ट्रानो सर्वेस्पराचे उतार ऐका. पयशिल्ल्या द्वीपा पर्यंत ते परगट करा. देवाचे उतार परगट करूंक म्हाका आनी तुका ह्या संवसारांत नेमाक केला म्हणटा कर. आनी म्हूण जाणें इस्रायलाक शिंपडायलो तो आतां ताका एकठांय करता. जीं कुटुंबां आमची शिंपडाल्यांत जीं कुटुंबां आमचे तान पयस आसात तांकां तुजे खातीर तो एकठांय करता म्हणटा. एकठांय करता. कितलेंय तुमच्या भावा भयणी मदें कुटुंबा मदें वद वारंट आसूं दी एक दीस ना जाल्यार एक दीस तुमी एक जातातच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून खंयचेय जागो कातरल्यार डिवायड जाता, उदक कातरल्यार डिवायड जाना. आमी खुरपेची झर आमचे तावन वाळटा आनी ती जावन आसा आमचे कुटुंब आमची भाव भयणी कितलींय ती दुस्मान जावं दी पूण तांकां एकामेकाचो मोग आसतात. भितरल्यान आसता, भायर तावन दाखयनात. भायर तावन द्वेश जाता संग्रह जावंक पुरो तुमचे वयर आनी कुटुंबाच्या खंयच्या संदर्भात केजी आनी कालेंगार पूण हें पुरो खंयचेय रावना. म्हज्या भावानी भयणी तुमी जर सुमे सांगत आसत सुमे सांगता रावता जाल्यार हे खंयचेय वायटाचे शक्ती तुमच्या कुटुंबाचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. कित्याक देवाचो हात तुमचेर आसतना ताचे तावन तुमकां भायर काडूंक कोणाच्यानी साध्य ना म्हणटा पवित्र पुस्तक. जकार्या प्रवादी पुस्तक 9 अध्याय 16 वाक्य सांगता. जकार्या चॅप्टर 9 वर्स 16 सांगता त्या दिसा सर्वेस्पोर तांचो देव तांचें तारण करतलो. सर्वेस्पोर आमचो देव आमचें तारण करतलो. आमचें तारण सर्वेस्पोर देव करतलो. गवळी आपलो हिंड राखता. गवळी आपलो हिंड राखता. देव आमकां हिंडाक राखता. आमी ह्या संवसारांत हिंड तशें तो आपले परजेक राखतलो. परजे आमी ताची परजा. जसो एक गवळी आपल्या शेळयांक राखता तसो देव आमच्या ताच्या परजेक राखता. आमी ताची परजा जावन आसा. मुकुटा वयल्या मणका भाशेन एक मुकुटाक पळय मणीक आसता, एक रत्न आसता. त्या मुकुटाच्या वयल्या मणका भाशेन ताच्या देशांत ती परजळटली. आमी संवसारांत परजळटले. देवा सांगता आसा जाल्यार देवा सांगता जियेता जाल्यार आमचे मुखामळ परजळटले. आमचे मुखामळ परजळटले. पेद्रूचें पयलें पत्र सांगता 2 अध्याय 25 वाक्य 1 Peter chapter 2 verse 25 तवळ पर्यंत वाट चुकोन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आमी आसल्या. आमी वाट चुकोन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसल्या म्हणटा. तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय फाटीं आयल्यात. आमी जेजूक वळखता जाल्यार जेजूचे उतार आमी वाचता जाल्यार मागणें करता जाल्यार आनी संबंद कसो
एका आवयचो आनी एका भुरग्याचो संबंध आसता तसो म्हजो आनी म्हज्या देवाचो संबंध जोन काण गेल्यार खंडीत तो आमकां राखता आनी घोवळ्यात ते आमी पाटी आयल्याव आमी जेजू सांगता पाटी आयल्याव खंयचेय वायटाच्यो शक्त्यो आमचे वयर दाड घालूंक शकच्यो नात म्हणटा. देखून निमाणें देवाच्या उतार अशें सांगता जोहांचो वंजेल 7 अध्याय 30 आनी 7 वाक्यां. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या थाळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येवं आनी पियोव. हे पवित्र आत्म्याचे देणे, हे पवित्र आत्म्या खातीर मागोंक देव उलो दिता. जो कोणीय ताणे जाल्यार पळया, एक ताण लागनातल्या मनशाक तूं कितलेंय उदक दी ताका पियोंक नाका, ताका ताण लागना. पूण ताण लागल्या मनशाक कसलेंय उदक दी तो पियेता. देखून आमी क्रिस्तांव वय जाल्यार आमकां एक पवित्र आत्म्याची ताण लागाचे. ती ताण कोणाक आसा मात्र थंय पवित्र आत्मो येता. पळय मस्त जाणांक म्हाका कॉल करतात, ब्रदर आमकां कित्याक गिफ्ट ऑफ टंग्स मेळना, गिफ्ट ऑफ टंग्स कित्याक ना. तुमकां आशा आसल्यार तुमकां पवित्र आत्म्याची देणी जाय म्हणून बगता जाल्यार तुमचें काळीज अतिरिक्त जाल्यार खंडीत देव धर्मार्थ देणे तें कोणाक दिता, कोणाक दिता. ताका कांय तुमी कांय खर्च करीचे म्हणून ना, ताका ट्रेनींग कांय घेवचें म्हूण ना. पूण जेजू कडेन मागल्यार जालें, जेजू सगळें हें तुमकां दितलो. देखून आज आमी विशेश तरेन मागया. आज आमकां बऱ्या गवळ्याची वापार खंडीत जावन बऱ्या गवळ्याची वापार जर आमी आयकल्यार खंडीत आमकां बरें लागतलें. कित्याक जेजू जावन आसा म्हजो आनी तुजो गवळी, आनी हांव आनी तूं त्या सरोवाची परसा. त्या सरोवाच्या जाग्याक आमकां व्हरून ह्या संवसारांत कितें जाय तें सगळें दिवंक देव मात्र सकता. म्हज्या भावा आनी भयणी, देखून खंयच्याय दुसऱ्या सक्तेचेर आमी भावार्थ दवरचो नाका. जेजूचेर मात्र आमी भावार्थ दवरया. जेजूचेर भावार्थ दवरले वरवीं आमचें जिवीत बरेंपण जातलें, आमचें जिवीत उद्धार जातलें आनी आमकां ह्या संवसारांत कितें जाय तें सगळें देव आमकां दितलो. देखून चड आनी चड ह्या वेळार आमी अभिशेका खातीर मागया. सगळी सकत तुमचेर देवान येवच्या खातीर तुमी मागा. आनी गिफ्ट ऑफ टंग्स कोणाक जाय म्हणून बघता ते तुमी मागा, खंडीत देव तुमकां दिता. देखून असल्यो संगती तुमी कितें आसा ते जोडूंक प्रयत्न करा. ह्यो सर्गींच्यो संगती, संवसाराच्यो न्हय. संवसार ह्या पुरो आटापंक शकना. देखून थोडे पवित्र आत्म्याच्या देण्या पुरा तमाशे करतले मस्त आसात, ते पुरा सोडया आमी. आमकां कोणाचे तमाशे आमकां कांय प्रॉब्लेम सुद्दां ना. देखून आमी देवाची स्तुती करतना उदार मनान उक्त्या मनान स्तुती करया, देवाक अर्घ दिया आनी विशेश जावन ह्या पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. ह्या वेळार थोडो वेळ आमी एनॉयंटिंगाक या, चड आनी चड अभिशेका खातीर मागया. आनी तुमची कितें इंटेन्शन आसल्यार इंटेन्शनां घालते रावा आनी मागते रावा. तुमच्या खातीर विशेश तरेन आमी मागता. आमचे कडेन मस्त मागण्याक इंटेन्शन धाडलीं आसात, ती सगळीं सोम्या मुखार आमी उडलत स्टार्टिंगार दवरल्यांत. तांच्या हर एका गरजां खातीर आमी मागता. तुमी खंयचें तुमचें नांव काडिना आमी, कित्याक म्हळ्यार नांव काडूंक तितलो टायमय ना. खंडीत तुमच्या हर एका इंटेन्शना खातीर विशेश तरेन आमी मागता. कोणाक इंटेन्शनां घालूंक आसल्यार ह्या वेळार तुमी घालयात. देखून ह्या वेळार सगळे आमी अभिशेका खातीर या आनी सर्गीच्या सरू सक्ते खातीर आमी मागया. सर्गींची सकत आमचे थंय देवान येवचे खातीर मागया. Thank you, Jesus. Thank you. Chila bara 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 bara. Osho do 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 do. Shin gatthala bara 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 bara. Rakala urara kara sandar karba. Rokho sandar. Osho do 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 do. Thank you, Lord Jesus. Praise you. Glorify. Mighty God, anoint us with your fire, Lord Jesus. Urara sandar karba. Chila bara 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 bara. Jesus. Yellamai megu ganategu yogyanu nine. ನಿನ್ನ ಮನ ತುಂಬಿಯಾರ ದಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರಕ್ಕೂ ಗೌರವಕ್ಕೂ ಪಾತ್ರನು ನೀನೇ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ತಿಯಾರ ದಿಸುವೆನು ಸೌಮ್ಯ ಜೀಸು ಎಲ್ಲ ಮಹಿಮೆಗೂ ಘನತೆಗೂ ಯೋಗ್ಯನು ನೀನೇ ನಿನ್ನ ಮನ ತುಂಬಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರಕ್ಕೂ ಗೌರವಕ್ಕೂ ಪಾತ್ರನು ನೀನೇ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ
ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ಮಹಿಮೆಗೂ ಘನತೆಗೂ ಯೋಗ್ಯನು ನೀನೇ, ನಿನ್ನ ಮನ ತುಂಬಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಎಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರಕ್ಕೂ ಗೌರವಕ್ಕೂ ಪಾತ್ರನು ನೀನೇ, ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಎಲ್ಲ ಮಹಿಮೆಗೂ ಘನತೆಗೂ ಯೋಗ್ಯನು ನೀನೇ, ನಿನ್ನ ಮನ ತುಂಬಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಎಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರಕ್ಕೂ ಗೌರವಕ್ಕೂ ಪಾತ್ರನು ನೀನೇ, ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿ ಕೊಟ್ಟೋಲು ಗರಿಯನ್ ಗರಗಡಲ ಖರಿಯಲ್ಲ ಬರ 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 ಓರ ಖಂಡಲ ಗರಿಯನ್ ಕಟ್ಟಲ ಬರ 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 ಯೇಸುವೇ आराधिಸುವೆನು. मस्त फायनान्स समस्याने असा फायनान्स प्रॉब्लेम रीण असा त्या रीण आता जेजू एका कुटुंबाक आशीर्वाद दिते असा सुटका दिते असा बेगीनच तांचे रीण फारीक करच्या खातीर पैशांची कुमक तांकां मेळचे बरी जेजू आशीर्वादीत करते असा. ह्या वेळार सगळी आमी देवाची स्तुती करया, अर्गां दिवया. एक कुटुंब आसा ती मस्त गिफ्ट ऑफ टंग्सा खातीर मागते आसात ह्या घडये तांकां जेजू गिफ्ट ऑफ टंग्स दिता. सगळे व्हडल्या थाळ्यान गिफ्ट ऑफ टंग्स मेळच्या खातीर स्तुती करा हालेलुया म्हणून व्हडल्या ताळ्यान जाता फास्ट तुमी स्तुती करा. तुमकां गिफ्ट ऑफ टंग्स ह्या वेळार मेळटे आसा. जेजू दिते आसा गिफ्ट ऑफ टंग्स बुरे नका कठ्ठल बरा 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 ओलो रॉक कठ्ठल गरी अंदर रगडला खरियल बरा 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 इस कठ्ठल गरी अंदर रगडला खरियल बरा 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 शो दो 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 कठ्ठल बरा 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 शो दो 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 ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಖಲ ಬಾಬಾ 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 ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಫಲ ಬಾಬಾ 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 ಓಲರಿಯ ಕಂಬರ ತಂದರ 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 ತಂದ ಯೇಸುವೇ ಈ ಖಲರ ಖಂಡಲ ಬರ ಬರ ವಿ
worship you, we praise your name. Mary Kambala Kosho do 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 do. आवय या वेळार भूता खातीर करते आसा तो भूत जिवंत आसा की मरण पावल्या त्याने ना पूण जाल्यार त्या आवयचे दुःख तो पयस करते आसा काळजांक संतोष दिते आसा जेजूचो मोग त्या काळजांक पेटते आसा या वेळार आनी कितें खातीर कितें पुरा समस्या त्या बहिणीच्या जिवितांत आयल्यात त्या कुटुंबांत आयल्या जेजू या वेळार खाण उडयते आसा सगळे सुटका दिते आसा शंदर शंदर रोखल शंदर Ola rakhandala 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 khariya hala bara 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 shodo do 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 do. Thank you Jesus. Shikka thalagani anga rakadala khariya bara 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 ishko thologani anga rakadala khariya bara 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 shodo do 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 चिलिकरी यात कथाला bara bara पण एक भाऊ मागते असा ताका मस्त मौन असा जेजूची सेवा करूंक मौन असा अशें मोतीन मस्त तो करगत ताका अवकाश मेळना म्हणून देखून जेजू सांगता प्रिपेअर युअरसेल्फ तुका तयार कर मुखल्या दिसांनी जेजू तुका यूज करतलो म्हणजे आपडतलो तुका यूज करतलो तुका अवकाश दितलो तुका जेजू अवकाश दितलो मुखार देखून प्रिपेअर जा म्हणटा तुका तूं सारक्या रितीन प्रिपेअर कर म्हणून सांगता असा जेजू खऱ्या खऱ्या praise you Jesus ashukolo kondala katiyandala rakatala bara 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 शंदर bara शंदर bara करबल रोखल एका कुटुंबा घुसपट गोंधळ आसा मस्त आमची कथोलीक पळय सभा सारकी आसा की न्ही या दुसऱ्या खंयच्या पंगड ते गी म्हणून मोतीन कारांदाय बेजाराय भक्ती आसा मगच्या भावा आनी भयणी जेजून स्थापीत केल्ली कथोलीक पवित्र सभा दुसरी खंयची ताणें स्थापीत करूं ना ह्या पवित्र सभेत हांव भायर वचून जायते पंगड जाल्यात आज 38,000 पंगड ह्या संवसारांत आसात पूण सगळे पंगड मेळून आमच्या पवित्र सभेक हालोवंक पळयता नाही आमची पवित्र सभा तीर आसा कित्याक देवान रचलेली ती बुन्याद खडपाचेर घाल्ली पेद्रूच्या भावार्थाचेर घाल्ली खंडीत ती धंडळना आनी खंय वचना ही पवित्र सभेचेर घट्ट भावार्थ दोन रावा आनी जेजूच्या उतार वासा तुमकां खंयचेय संगती आयल्यार देव तुमच्या जिवितांत सगळे निवारतलो आनी घडयेन घडी देव तुमकां आदार दितलो सांबाळटलो म्हूण सांगता हे डाउट्स सगळे तुमच्या मतींतल्यान काडूंक प्रयत्न करा म्हूण जेजू ह्या वेळार आपडते आसा तांचे मत समाधान हाडटा काळजान संतोष हाडते आसा हुराराका शंदर बर करपालो रोखल वरदक शंदर बर करपालो रोखल वरदक शंदर शंदर बर ओ वरारा बर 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 रखल बर शंदर दक शंदर बर करपालो रोखल जीजा माइटी गॉड anoint us with your fire Lord Jesus बर शंदर करपालो रोखल वरदक शंदर शंदर बर रोखल वरदक कुरान कर जीजा थैंक यू लॉर्ड praise you Lord glorify mighty God hallelujah worship you very praise you Jesus thank you praise you Jesus worship you Lord kala khathala gariyan kala khathala gariyan lolo kottolo gariyan kala kala kariya bara हरियक आमची मागणी समयमकार दवरी तुमच्या हरियक इंटेन्शना खातीर एक गडी भर मागया तुमच्या हरियक इंटेन्शना जेजू मुखार दवरा हरियक इंटेन्शना खातीर तुमच्या हरियक गरजां खातीर वैयक्तीक गरजां खातीर मागा खंडीत देव ह्या वेळार हरियक संगती तुमच्या बऱ्याक पडेशें करतलो आनी तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो हुऱ्यारेकार जीजस थँक यू लॉर्ड प्रेज यू लॉर्ड जीजस समयांत हरियकल्याची मागणीच्या समकार आमी भेटोवन दिता जेजू त्या दुंपाच्या ताट्यान ती मागणी पडोवन दी आनी सगळे ते तांच्या जिवितांत कितें तांणी मागलां तें सगळें तांकां मेळोवन दी जेजू आशिर्वादीत कर म्हूण मागता जेजू वायटाचे सत्य तांच्यातान फाडाव जावं दी खंयची तो कोडी सकत तांकां हातपड लावंक सकना जावं दी आनी जेजूची सकत पवित्र सकत तांचेर देवोन येवं दी अभिषेक जावं दी ते समयां जेजू आनी सगळ्या संवसाराचेर सैत व्हरूंक तांकां कृपा आदार देव फावो कर दी जेजू ह्या वेळार फावो कर म्हूण मागता जेजू थँक यू संदर्भ करपालो रोखल वरदक khala bara रोखल ದಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರಕ್ಕೂ ಗೌರವಕ್ಕೂ ಪಾತ್ರನು ನೀನೇ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ಮಹಿಮೆಗೂ ಘನತೆಗೂ ಯೋಗ್ಯನು ನೀನೇ ನಿನ್ನ ಮನ ತುಂಬಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರಕ್ಕೂ ಗೌರವಕ್ಕೂ ಪಾತ್ರನು ನೀನೇ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ
ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ सगळे आम्ही जजून सगळ्यांनी मागण्या सांगत म्हणूया आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज कायम तुझी खुशी सकाळ जाता तुझी संसाराचा आमचो दिसपडतो ग्रासा चमकादी आणि आम्ही आमचे चुकले या बक्षिता तशी आमची पातकाम बघस आणि आमका ताळले पडत नका पण वाईटाने आमका निवारा नमान रे कृपेन बरलेले समितीचे सांगता आम्ही तर तू सदैव फळचे विषय दिसो भगवान पडले दवचे मै आपल्या कातीने तिका ताणाच्या मार्गावर महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या साधीन सता सदा सर्वता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड पहिले आमचे मँगलोर सर्व्हिस टीमाचे झूम प्रेयर मिटींग आसा आनी तो आमी यूट्यूबार घालतले ऑनलायन तुमकां हे मागण्याक अटेंड जावयेत यूट्यूबार तुमकां फाल्यां लिंक धाडटले हांव त्या लिंकार तुमी अटेंड जावयेत सांजे 5:30 ते 7 वरां म्हणसर प्रेज जनरशिप देवाचें उतार आनी सगळे इंटरसेशन प्रत्येक जाण फाल्यां देवाचें उतार दिवंक आमकां एक याजक आसतलो बरो याजक आसतलो अवकाश तुमकां जाता जाल्यार सुकय नाकात फाल्यांचे दिसा परत आमी 5:30 ते 7 वरां म्हणसर सांगाता मेळयेत तुमचें कितें इंटेंशन आसल्यार म्हज्या पर्सनल नंबराक तुमी धाडयेत आनी तशेंच तुमकां साक्ष प्रत्येक जावन आज एक साक्ष आयल्या परच्या सोमारा दीस तांकां हिलींग जाल्लें वॉलंटायन म्हणल्या एका भयणीक साक्ष गेल्या देखून तुमच्यो साक्ष ल्हान जावं दी व्हड जावं दी ल्हान उतरांनी घाला आनी खंडीत हेरांक ते आदार जातले आज तुमी मस्त जाणा ह्या मागण्याक अटेंड जाल्यात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी बरी रात मागता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू